मिका. चॅप्टर 5. पूण तूं बेथलेहेमा एफ्राता, जुडाच्या कुलां मोदें तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायलाच्या वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे थावन जल्मतलो. ताचो ओरोम न्हय आसतांचो, पूण भोव पुर्विल्या कालाचो. त्या पासत जीं जल्मां हाडचीं आसात तीं जल्मां हाडी पर्यान सर्वेस्पर तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या भावा भयणींचो एक उरलेलो जमो इस्रायलाच्या पुतां धुवांच्या एकवटांत परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकोवन तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडाक चरयतलो. आनी तीं भिरांती विणें रावतलीं, कित्याक तेन्ना थावन ताची पदवी प्रितुमेच्या शिमांचेर पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. आसिरियेचो फुडलो जिखणार. आसिरियेन आमच्या देसार आक्रमण केल्यार, आमच्या गांवांत भितर सरल्यार आनी तिचेर आड झुजूंक 7 राखण्यांक आनी 8 फौजेच्या फुडाऱ्यांक उबे करतले हांव. एके तलवारीन ते आसिरियेचेर राज चलयतले आनी निम्रोदाचेर एके उक्ते तरसादीन आसिरियेकारांनी आमच्या देसाचेर आक्रमण केल्यार आनी आमच्या शिमा भितर पांय घातल्यार तो आमकां तांच्या हातांतली निवारतलो. उरलेल्या जम्यांचें फुडलें कार्य. तेन्ना जाकोबाच्या उरलेल्या जम्या भोंवतणी सर्वेस्परा थावन देंवतल्या दोवा परी तणाचेर पडटल्या पावसा सारकीं जायतीं राष्ट्रां येतलीं. ते खंयच्याय मनशाचो आदार रावनात न्हय म्हूण कोणाचेरूच पातयेनात. तेन्ना जाकोबाच्या उरलेल्या जम्या भोंवतणी जायतीं राष्ट्रां येतलीं. रानांतल्या जनवरां मदें आशिल्ल्या एका शिंवा परी, मेंढऱ्याच्या हिंडा मदें आशिल्ल्या एका शिंवाच्या पेट्या परी तो हिंडा मदल्यान वेताना शेळ्यांक मोस्तिता, शेळ्यांचे कुडक्यान कुडके कोत्ता आनी ताच्या ताब्यांतली कोणूच तांकां काडून घेना. सर्वेस्पर सगल्या दुस्मानांचें निसणटण करतलो. तुजो हात सगल्या तुज्या दुस्मानाचेर उप्रासतलो. तुज्या सगल्या दुस्मानांचेर तूं जैत वतलोय आनी सर्व तुज्या शत्रूंचें तें निसणटण करतलोय. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर, तुमचे मदल्या सगल्या तुमच्या घोड्यांचें हांव निसणटण करतलो आनी तुमच्या रणगाड्यांचो भस्म करतलो. तुमच्या देसांच्या शारांचो भस्म करतलो आनी सगळे तुमचे किल्ले मोडटलो. तुजे हातांतले जादू हांव काडून भायर मारतलो आनी तुजे कडेन आनीक नशीब पारखी आसचें ना. तुज्या मुर्त्यांचो आनी तुजे मदल्या पवित्र खांब्यांचो हांव भस्म करतलो आनी तुज्या हातांनी केल्ल्या वस्तूंक तूं आनीक कदींच भोजचो नाय. तुज्यो पवित्र माडयो हांव उमटायतलो आनी तुज्या शारांचें हांव निसणटण करतलो. म्हाका आयकूंक ना त्या राष्ट्रांचो संतापान आनी क्रोधान हांव सूद घेतलो. देवाचें उतर हें.